Like, subscribe, and get notified. आमचे सगळे लीडर जे हांगा आसा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांणी सगळे मेळून एक सिनर्जी दाखयली, एक कोऑर्डिनेशन दाखोवन साऊथ गोवान जी विक्ट्री दिल्या. पयलें म्हणलें तशें आतांय सांगता, ही विक्ट्री गोंयच्या लोकांची, नॉट ओन्ली साऊथ गोवा बट सगळ्या गोंयच्या लोकांची. कित्याक ही जीत जाल्या तातूंत दाखोवन दिलें की आम सादारण गोंयकार जिखलो. आम सादारण गोंयकाराचो जो आवाज आसा, जो दामपाक केल्लो ह्या सरकारान, म्हाका दिसता ते जैतिवंत जाले. डिस्पायट ह्या सरकाराचो प्रेशर, गव्हर्मेंट मशिनरी जावं, मसल पावर, मनी पावर सगळे यूज केले, तरी पूण लोकशाहीची जीत जाली, लोकांची जीत जाली. हांव सगळ्यांक आभारी. आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान हांव सगळ्या साऊथ गोवाच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा, खूब आभारी. आनी येता त्या दिसांनी आमी सगळ्या गोंयच्या साऊथ गोवा सगळ्या लोकांक जाता तशें वचोन आमी प्रयत्न करून सगळ्यांक मेळटले, देव बरें करूं म्हणटले पर्सनल वचोन. जे आमी कॅम्पेन केल्लें अलॉंग विथ ऑल द अलायन्स पार्टनर्स, आनी स्पेशली आमचो कॅम्पेन चीफ बाब एल्टन डिकोस्ता आनी साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, तांणी सगळें कोऑर्डिनेट करून जितले आमी नूक एंड कॉर्नर ऑफ गोवान गेल्ले, आमकां कळून आयलें देर इज अनदर डिफरंट गोवा. गरीबकाय, अनएम्प्लॉयमेंट, अत्याचार जाल्लो आसा. आमी तांकां इन्शुरन्स दिलें, आमी परते येतले आनी लोकांचो आवाज हो आमी दिल्ली पावयतले, हें आमचें आश्वासन. आनी देर इज अ चॅलेंज, कित्याक जो मॅनिफेस्टो काँग्रेस पार्टीन आनी इंडिया अलायन्सान तो रिलीज केल्लो, ते म्हाका दिसता ते इश्यूवांचेर आमची खूब वर्सां जालीं. हे इश्यू आमी टेक अप केल्ले, सरकारान प्रयत्न केल्लो दामपाक. Watch on Herald TV.